नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. मणिपुरांत कार्यरत आशिल्लो आनी बंदी घाल्ल्या पीपल्स लिबरेशन आर्मी संघटनेच्या वॉन्टेड सदस्याक गोंय पुलिसाच्या गुन्यांव फाट्यान व्हडा हुशारीन अटक केल्या. अनुसूचित जाती आनी जमातीच्या विद्यार्थ्यां खातीरची गोंय इन्फोटेक महामंडळाची लॅपटॉप येवजण जाहीर जातकच ताचो लाव 10वी पास जाल्ल्या भुरग्यांनी घेवचो अशें आवाहन गोंय शालांत मंडळान केलां. बायलां आनी भुरगीं उदरगत संचालनालयान प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कारा खातीर नामांकनां वा अर्ज मागिल्ल्यात. केंद्रीय सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्रालय 26 जूनाक आंतरराष्ट्रीय गवळी वखदां सेवन आनी बेकायदेशीर वेव्हार विरोधी दीस पाळटले. आतां पुराय खबरो. मणिपुरांत कार्यरत आशिल्लो आनी बंदी घाल्ल्या पीपल्स लिबरेशन आर्मी PLA संघटनेच्या वॉन्टेड सदस्याक गोंय पुलिसाच्या गुन्यांव फाट्यान व्हड्या हुशारीन अटक केल्या. फाटल्या 20 वर्सां सावन तो फरार आशिल्लो. पुलिसांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण नोंगथोंगबाम इंगो उर्फ कृष्णा उर्फ लाल हो PLAचो स्वयंघोशीत लेफ्टनंट कर्नल आशिल्लो. ताका फातोर्डा मडगांव वाठारांतल्यान शुक्रारा दीस ताब्यांत घेतलो. उपरांत ताका मणिपूर पुलिसाच्या सुवादीन केला. इंगो 16 जूनाक गोंयांत आशिल्लो. ताचेर बेकायदेशीर कारवाय प्रतिबंध कायदो UAPA 1967 अंतर्गत मणिपुरांत गुन्यांव नोंद आसा. हो गुन्यांव थौबल जिल्ल्यांतल्या लिलाँग पुलीस स्थानकांत नोंद आसा. पुलिसांच्या म्हणण्या प्रमाण 5 जूनाक मणिपूर पुलिसांनी खंडणी प्रकरणांत अटक केल्ल्या 2 उग्रवादां कडच्यान इंगोची म्हायती मेळ्ळी. त्या म्हायतीच्या आदारान गोंय पुलिसांनी सांपळो रचून ताका अटक केली. प्रकरणाची फुडली तपासणी सुरू आसा. अनुसूचित जाती आनी जमातीच्या विद्यार्थ्यां खातीरची गोंय इन्फोटेक महामंडळाची लॅपटॉप येवजण जाहीर जातकच ताचो लाव 10वी पास जाल्ल्या भुरग्यांनी घेवचो अशें आवाहन गोंय शालांत मंडळान केलां. आनी कांय दिसां भितर ह्या लॅपटॉप येवजणे खातीर अर्ज करपाचें पोर्टल सुरू जातलें. ह्या येवजणेचो लाभ घेवपाक विद्यार्थ्याचो जल्म गोंयांत जाल्लो आसपाक जाय, नाल्यार आवय बापूय मदल्या खंयच्या एकाचो जल्म गोंयांत जाल्लो आसप गरजेचें. अनुसूचित जाती आनी जमातींतलो विद्यार्थीच ह्या येवजणे खातीर पात्र आसतलो. विद्यार्थ्यान गोवा बोर्डाची 10वीची परीक्षा पयल्याच यत्नांत पास केल्ली आसपाक जाय आनी ताका 10वेच्या परीक्षेत उण्यात उणे 70% गुण मेळिल्ले आसपाक जाय. गुणांच्या अटींत चले आनी चलयो ह्या दोगांकूय आपल्या तालुक्यांतल्या पयल्या 5 गुणवंत विद्यार्थ्याच्या वळेरेंत आसचें पडटलें. पात्रताय आशिल्ले विद्यार्थी ऑनलायन फॉर्म भरून ह्या येवजणे खातीर अर्ज करपाक शकतात. ऑनलायन अर्जा वांगडा जल्माचो दाखलो, गोवा बोर्डान जारी केल्ली 10वेची गुणपत्रिका, थारावीक नमुन्यांतली पालकाची संमती, अर्जदाराचे फोटो आशिल्लें वळखपत्र, पालकाची सही आशिल्लें वळखपत्र आनी गोवा सरकाराच्या सक्षम अधिकाऱ्यान जारी केल्ल्या जातीच्या दाखल्याचेय प्रत जोडप गरजेचें आसा. जांचे अर्ज पुराय तरेन भरिल्ले आसात त्याच अर्जाचो विचार जातलो. इन्फोटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा लिमिटेडाची समिती सगळ्या अर्जांची तपासणी करून दर तालुक्यांतल्यान पयल्या 5 चल्यांची आनी 5 चलयांची निवड करतली. अर्ज करपाची तारीख कांय दिसां भितर जाहीर जातली. पोखिला लेखथेपी ही आसामी गायिका 4 दशकां परस चड काळासावन कार्बी संगीत क्षेत्रांत कार्यरत आसात. 300 परस चड पदां गायिल्ल्या ह्या गायिकेक अनुवर्साचो देशाचो सर्वोच्च नागरी भोवमान पद्मश्री फावो जाला. From local AIR broadcasts to the defined production of her first cassette, Kanghon, she began to weave the Karbi soul back into the national fabric. The turning point came through a collaboration with Zubeen Garg, infusing ancient chants with modern energy to capture the hearts of a new generation. 50 years, 300 songs. She has brought Karbi music out of the hills into people's hearts. Today, Pokhila remains the matriarch of Karbi music, writing, mentoring, performing. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांणी आयज लुधियाना हांगा नामनेचे शेतकी शास्त्रज्ञ आनी पद्मभूषण पुरस्कार फावो जाल्ले सरदार सिंग जोहल हांकां मेळून पंजाबांतल्या शेतकी संकश्टा विशीं चर्चा केली. शेतकी मळार उपाट योगदान दिवपी व्यक्तिमत्वा कडेन संवाद सादप हें एक सौभाग्य. जोहल हांचे कडेन संवाद साधतना शेतकी प्रस्नांचेर मोलादीक म्हायती मेळ्ळी अशें ह्या बसके उपरांत नबीन हांणी सांगलें. मैं मानता हूं कि ऐसी शख्सियत जिसने किसानों की भावनाओं को समझा, कृषि को समझा और कृषि को कैसे एक सही रूप से आगे बढ़ाया जाए, इस चीज को उन्होंने एक रिसर्च के रूप में देखा है. तो निश्चित रूप से ऐसे शख्सियत से मिलना मेरे लिए भी सौभाग्य का विषय है. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो.
बायलां आनी भुरगीं उदरगत संचालनालयान प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कारा खातीर नामांकनां अर्ज मागयल्यात. हो एक प्रतिश्ठीत राष्ट्रीय पुरस्कार जो भारत सरकारान भुरग्यांच्या वेगवेगळ्या मळार केल्ल्या असाधारण कामगिरीची वळख करून दिवपा खातीर दितात. शौर्य, समाजसेवा, पर्यावरण, खेळ, कला आनी संस्कृताय आनी विज्ञान आनी तंत्रज्ञान अशा 6 श्रेणींत गुणवंत भुरग्यांचो भोवमान करपा खातीर हो पुरस्कार सुरू केला. नवी दिल्लीत जावपी खासा कार्यावळींत भारताची राष्ट्रपती हो पुरस्कार दितली. ह्या खातीर अर्ज करपाक पात्रताय अशी आसा. अर्जदार भारतीय नागरीक आनी भारतांत रावपी आसपाक जाय. पिराय 5 वर्सां परस चड आनी 18 वर्सां सकयल आसपाक जाय. संबंदीत कृती, घटना वा कामगिरी awards.gov.in ह्या संकेतथळार धाडची. तशेंच अर्जदाराक हो पुरस्कार खंयच्याय श्रेणींत पयलीं मेळूंक फावना. तेच प्रमाण नामांकना संबंदी प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कारा खातीर खंयची व्यक्ती वा संघटना हे नामांकन करूंक शकतात. भुरगीं स्वता नामांकन करूनय अर्ज करपाक शकतात. तशेंच केंद्रीय मंत्री, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, उपराज्यपाल, प्रशासक, संसद सदस्य, केंद्र सरकाराची मंत्रालयां, विभाग, राज्य सरकार, केंद्रशासित प्रदेशाचे प्रशासन, ह्या प्रदेशाची बायलां आनी बाल विकास समाज कल्याण विभागाचे प्रधान सचिव, जिल्लो दंडाधिकारी, तशेंच नवोदय विद्यालय समिती अंतर्गत येवपी शैक्षणिक संस्था आनी शाळा कडच्यानूय शिफारसी मागयतले. तशेंच चली, दुर्बल घटक, अनुसूचित जाती, अनुसूचित जमाती समुदाय आनी दिव्यांग व्यक्तींतली गुणवंत भुरग्यांची निवड करपाक विशेष प्रयत्न करचे. ऑनलायन नामांकनां, शिफारस आनी अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 31 जुलय आसा. गोंयच्या राज्यपालाच्या लॉगिना वरवीं आपली नामांकनां सादर करपाक सोदपी पात्र उमेदवारांनी 4 जुलय दिसा वा ताच्या आदीं हार्ड कॉपींत आपलो प्रोफायल, गरजेची कागदपत्रां आनी कामगिरीचो तपशील बायलां आनी भुरगीं उदरगत निदेशालय, दुसरो माळो, पोरणे शिक्षण इमारत, 18 जून रस्तो, पणजी हांगा दिवची, जेणे करून छाननी आनी पोर्टलाचेर फुडली कारवाय करपा खातीर लोकभवना कडेन धाडूंक मेळटलें. धारबांदोड्या तालुक्यांतल्या पिलये हांगाच्या श्री भुमिका देवस्थानाच्या परिसराचे सुशोभीकरण आनी रोशनाय प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर साळगांव मतदारसंघाचे आमदार आनी गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष केदार नायक हांणी घालो. गोंय विधानसभेचे अध्यक्ष डॉ गणेश गांवकार हे वेळार आशिल्ले. तशेंच अशा उदरगतीच्या वावरांतल्यान गोंयचे गिरेस्त सांस्कृतीक आनी आध्यात्मीक दायज सांबाळपाचें आनी वाडोवपाचें म्हत्व तांणी उक्तायलें. हे निमतान धारबांदोडेचे जिल्लो पंचायत वांगडी रुपेश देसाय, सावड्डेचे जिल्लो पंचायत वांगडी मोहन गांवकार, सरपंच दामोदर नायक, देवस्थानाचे अध्यक्ष दत्तराज गांवस आनी हेर मानेस्त तशेंच भक्त आनी गांवकार हजर आशिल्ले. GTDCन चालीक लायिल्ल्या ह्या प्रकल्पाचो हेतू देवळाच्या परिसराचें सौंदर्य आनी आध्यात्मीक वातावरण अदीक समृद्ध करप, तशेंच भक्त आनी पर्यटक हांचे खातीर सुविधा सुदारप आसा. धार्मीक आनी सांस्कृतीक म्हत्व आशिल्लीं थळां तिगोवन दवरपाची आनी गोंयांत आध्यात्मीक पर्यटनाक चालना दिवपाची सरकाराची वचनबद्धताय ह्या उपक्रमांतल्यान दिसून येता. उपस्थितांनी ह्या प्रकल्पाक येवकार दिलो आनी ह्या पवित्र देवळाची पवित्रताय आनी दायज तिगोवन दवरतनाच हो प्रकल्प वाठाराच्या सर्वांगीण उदरगतीतूय भर घालतलो असोय विश्वास उक्तायलो. आधार एपाक लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळपाक लागला आनी एप सुरू जाल्ले उपरांत 5 म्हयन्यां परस उण्या काळांत 31 दशलक्ष डावनलोडाचो आंकडो हुंपला. लोकां मदीं ह्या एपाचो वाडटो वापर दर्शयता की सेवांचो सोपो उपलब्ध दिवपाचे नदरेन एपाची विश्वासार्हता वाडत आसा. जिवीत सोंपें करपा खातीर तयार केल्ल्या आधार एपा वरवीं लोकांक मोबायल नंबर अपडेट करप, आपलो पत्तो अपडेट करप अशीं कामां सोंपी जाल्यांत. आतां मेरेन 40 लाख लोकांनी नव्या आधार एपा वरवीं आपले मोबायल नंबर अद्ययावत केल्यात. तेच बरोबर सुमार 8,50,000 लोकांनी ह्या एपा वरवीं आपलो पत्तोय अद्ययावत केला. आधार ऍप्लिकेशन आधारधारकांक तांची वळख बाळगुपाक, दाखोवपाक, धाडपाक आनी तपासपाक सुरक्षीत, सोयीस्कर आनी गुप्ततायेक प्राधान्य मार्ग दिवपा खातीर तयार केल्या. केंद्रीय सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्रालय 26 जूनाक आंतरराष्ट्रीय घुवळी वखदां सेवन आनी बेकायदेशीर वेव्हार विरोधी दीस पाळटले. आंतरराष्ट्रीय घुवळी वखदां सेवन आनी बेकायदेशीर वेव्हार विरोधी दीस कार्यक्रमाचो भाग म्हणून गोंय सरकाराच्या समाज कल्याण खात्या वतीन गोंयांत 17 ते 26 जून मेरेन नशामुक्त भारत अभियान, विकसित भारत की पहचान ह्या संकल्पने खाला वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत करून घुवळी वखदां सेवन आनी बेकायदेशीर वेव्हार विरोधी जागृताय करतले. ह्या सप्तकांत घुवळी वखदां सेवन आनी बेकायदेशीर वेव्हार विरोधी सोपूत घेवपा सयत शाळा आनी महाविद्यालयांच्या विद्यार्थ्यां खातीर पोस्टर मेकिंग, घोशणा बरोवप, निबंध लेखन सर्त आयोजीत केल्या. तशेंच जागृताय रॅली काडटले. गोंयच्या रणजी क्रिकेट पंगडा खातीर नवो प्रशिक्षक नेमपाची आस्त आसा आनी हे विशीं GCAचो विचार चल्ला. MCC अखिल गोंय प्रमुख मानांकन टेबल टेनीस सर्तींत 15 वर्सां सकयल्या एकोडीत चंदन कारी, रुहान शेख, ईशान कुलासो आनी रिंग मोदी हांणी उपांत्य फेरी गाठल्या. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन देशाच्या ईशान्य वाठारांनी गडगड वारे तशेंच केरळ, गोंय, ओडिशा हांगा व्हड पावस आनी कांय सुवातांनी चड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास दिला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फटकाय मुखेल खबरो. मणिपुरात कार्यरत आशिल्लो आनी बंदी घाल्ल्या पीपल्स लिबरेशन आर्मी संघटनेच्या वॉन्टेड सदस्याक गोंय पुलिसाच्या गुन्यांव फाट्यान व्हडा हुशारीन अटक केल्या.
बायलां आनी भुरगीं उदरगत संचालनालयान प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कारा खातीर नामांकनां मागयल्यात. केंद्र सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्रालय 26 जूनाक आंतरराष्ट्रीय घुळी वखदां सेवन आनी बेकायदेशीर वेव्हार विरोधी दीस पाळटले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.